हेचो आज हांव तुमकां करपा दाखयता चोण्याचो रोस. हेचो हांवें चोण घेयले, रातभर हांवें फुगोवंक घायलोले, ते बरे फुगले चोय फुगले अशें करून फुगोवंक घालपा जाय. आनी हांवें ते धुयले बी उदक बी घालून धुवन बी साफ केले. आतां हेजो तुमकां मसालो दाखयता. सो मसाले घेयला हांवें एक नाल्लो व्हड घेयला धाकटेशें, आनी एक तिकी घेयल्या, आनी कालाफूर घेयलें, आनी एक चिली घेयल्या, आनी लसूण घेयला. आतां हांव कितें करतलें, हो न्हू मसालो न्हू सगळो हांव भाजून घेतलें, आनी हांव एक कांदो घातलें तितून. कांदो हांवें कट करून दवरलो आहा, दाखयता तुमकां. होचो हांवें धाकलो कांदो घातला, मिडियम आसतलो सायज तेजी, सो हांवें तो घातला. आतां हो मसालो न्हू सगळो भाजिता. हांवें म्हगेली कायल गरम करपा दवरलो आहा, सो हांव तो आतां तुमकां भाजून दाखयता मसालो. म्हगे कायल जाली गरम, हांव घात तितून येदेशें तेल, आनी हांव तेलां घातां. पयलो हांव हो कांदो भाजून घेता. कांदो भाजून घेवपाचो, गोल्डन ब्रावन करपाचो कांद्या बरो. बरो तेका अशें ताळमान गोल्डन ब्रावन करपाचो. उसळ गो उसळ फ्राय घेवपाची. गोल्डन ब्रावन करून हांव दाखयता तुमकां. मागीर हांव तितून घातां एक ग्रीन चिली हें केलो ती, आनी हांव घातां तितून लसूण घातां. लसूण बी घातां, लसूण बी भाजिता. बरें घेता भाजून, आनी मागीर घातां तिकी आनी कालाफुरां सायडीन. सो आतां हांव मसालो भाजून घेतलें सारकें. रोखडें भाजतलें, मिरसांग बी भाजली. आतां हो मुगे जालो कांदो आतां रेडी. आतां हो मसालो मुगे सगळो भाजलो. आतां हांव एक प्लेटीन घाटां, आनी हांव तितून सोय भाजिता. हितूंकू हांव सोय भाजतलें. आनी आतां हांव तितून घातां सोय. सोय न्हू हितून घालपाची, आनी बरी भाजून घेवपाची, आनी गोल्डन ब्रावनीश करपाची सारकी. हांवें काडे कोन्नाका, काडे केल्या मागीर मसालो कोळू जातलो. अशें करून स्लो भाजपाची, आनी सारकी बरी गोल्डन ब्रावनीश मातशें करपा आनी काडपाची. आनी चड काडे बी कोन्नाका, काडे केले जाल्यार मागीर मसालो आख्खो कोडू मारतलो, आनी हें खावपाक रोस खावपाक हें लागतलो, हय कोड लागतलो. सो सोय भाजी आतां मातशें सिंधान भाजय, गॅस स्लो दवरय आनी भाजय. ही सोय मुगेली जाली गोल्डन ब्रावन. आतां हांव घेता गॅस बंद, आनी हांव काडटां देंवयता ही. आनी हो मसालो न्हू आतां सगळो हांवें भाजिल्लो तो हांव मिक्सरान घालून हाडटा, आनी तुमकां दाखयता कितें घालपा जाय त्या मसाल्याक. ओके, होचो हांवें मिक्सर घेयला, सो मिक्सरान हांव घातलें ती भाजलो मिरसांग, आनी हेचो कांदो घातलें, आनी तो मसालो सगळो भाजून घेयलो तो घातां. आनी हांव तितून घातां थोडेंशें जीर घालें. हांवें जीर न्हू भाजपाक घायल ना, कित्याक तें लासत म्हूण, सो तेका हांव डायरेक्ट हितून घातलें मिक्सरान. आनी घातलें थोडोसो हळदी पावडर, हळदी पावडर घातलो, आनी घातलें भाजलोली सोय. सो ही भाजलोली सोय घातलें. मसालो न्हू निवळ्ळें हांव हितून मिक्सरान गरम गरम घायनाका सगळो आख्खो निवलो म्हणटी घालें. होचो हांवें मिक्सरान सगळो घायलो मसालो. आतां हांव तितून थोडेंशें उदक घातलें, आनी हांव तो ग्रायंड करूं वतलें मिक्सर हितून ग्रायंड करतलें मसालो. आनी मागीर तुमकां ग्रायंड केलो म्हणटी हांव तुमकां दाखयतां. तेचो हांवें कुकर दवरला, कुकरान घातां येदेशें तेल, आनी तितून घातां कांदो. 2 कांदो घातलो हांवें, सो ते कांदो आनी एक जिते मिरसांग घातां, आनी हितून थोंड मारता हेका पयलें. साळ मार म्हणटकच हांव घातलीं थोडीशीं सांसवां, 1 टेबल स्पून अशीं सांसवां उडयतलें, आनी तितून घातलें भरपूर कढीपत्ता घातां. हितून घालपाची, मागीर
कढीपत्त घालपाची. कढीपत्त बरी घालें आं शिजयची, तिका बरो वास येता कढीपत्ताचो. गोल्डन ब्रावन जावपासून हांवें खण मारता आनी मागीर तितून हांव घातलें टोमाट. एक कांदो जालो ब्रावन. आतां हांव घालता टोमाट. एक टोमाट घेयलो हांवें, सो हांव ते टोमाट घालता तितून हाडना आनी हांव तें बरो मॅश जावपासून एक बरो चाळ मारतलें आनी मागीर तुमकां जालें म्हणटी मागीर हांव तुमकां दाखयता. आतां मुगे मसालो जालो रेडी. आतां हांव तो तितून घालता कुकरान. थंय मुगे हण जालें रेडी. आतां हांव मसालो हितून घालता आनी हो मसालो बरो भाजून घेता आनी हे मिक्सरा न्हू, ते मिक्सरा हितून उदक घालून हांव तें घातलें तितून कुकरान. सो पयलो हांव मसालो बरो भाजून घेता आनी मागीर तितून उदक घातलें. आतां मुगे मसालो हांवें बरो भाजून घेयलो. आतां हांव तितून घालता उदक घालता. उदक घालपाचें. उदक घालपाचें आनी मागीर न्हू तितून न्हू हांव आतां चोणे घातलें. हें हांवें दवरलो आहाय तें मातशें बॉयल येवपासून हांव रावतलें, मागीर हांव चोणे घातलें. हेचो मुगे येयलो हरकत येयलो हेका भाजये. आतां हांव तितून घालता चोणे. हेचो चोणे न्हू हांवें तें भिजोंक घायलो तें घालता चोणे हितून. आनी हांव आतां कोता कुकर बंद आनी हांवें तितून दोन भाशेन वेजिटेबल घातलो आहाय. हांव ती मागीर घातलें कित्याक तें पयल्यान घालें जाल्यार मागीर मॅश जातलें. सो तेका लागून पयलीं कुकर कोता बंद आनी हांव 2 सिटी घेवन मागीर ओपन करून मागीर हांव वेजिटेबल घेतलें आनी मागीर 2 सिटी घेता हांवें परतून. आतां हांवें एक बटाट घातलेलो आनी हांवें थोडीशी कॉलीफ्लावर घेयला. तुमगे घालें लायक जाता तेसोली भाजी तितून घाल. चोण्या रोसा कॅरट जाल्यार कॅरट तुमच्यान घालपा जाताय. हांव हें घातलें. हांव चोयता मुगे चोण्या रोस पावलो तो 2 सिटी मारले हांवें आनी हांवें तें ओपन केलां आतां. आतां चोयता आतां हांव कितें करता जाणा तूं हांव तें वेजिटेबल घालता. सो हांव पयलीं घातलें बटाट घाता हे आनी घातलें कॉलीफ्लावर. हो कॉलीफ्लावर घातलें आनी तितून घाता हांव एक मॅगी. हांव तितून एक घातलें मॅगी घातलें वेजिटेबलाची. तितून हांव तितून एक घाता मॅगी. तुमकां जाय जाल्यार तुमी मीठ घालें तुमी टेस्ट पळय तुमगे टेस्टा प्रमाणें. हांव एक मॅगी घाता आनी हांव न्हू आतां न्हू हें न्हू बंद कोता आनी एक 2 सिटी दिता कित्याक ही वेजिटेबल शिजपा जाय न्हू. सो हांव 2 सिटी मारलें मागीर. सो फ्रेंड्स मुगे थंय जाली चोण्या रोस रेडी. आनी न्हू आतां हांव लास्ट कितें कोता तें जाणा तूं तितून घातलें गरम मसाला पॅकेट घातलें आनी फायनल टच दितलें कोथमीर घालपाची आनी मिक्स करपाचें आनी दवरपाचें. आनी तुमनी पावांको खावपा जाता आनी चपात्यांको खावपा जाता. सकाळीं फूड न्हू संडे बी आसत न्हू तेदो हांव केन्ना कोता खावपा. भुरगीं दोतनी बी वयताय न्हू मागीर दोतनीसां बी येवन ती मागीर अेश कोन्न भाजी खाताय. अेश कोन्न बरी लागोता अेश कोन्न कोरयेन घाराको कोरयेन ट्राय कोरयेन चोय बोला आतां खावपा. आनी इफ समज मुगे चॅनल तुमकां समज लायक जाता जाल्यार लायक कोरें शेअर कोरें आनी सबस्क्रायब कोरें. गूड नायट. चोण्या रोस जालो रेडी. चोण बी बरें जालें मोव जालें सारकें. सो फ्रेंड्स आतां हांव तुमकां प्लेटींग घालून दाखयता. चोय चोण्या रोस तुमी कोरें ट्राय कोरें आनी अेश कोन्न भाकरे बारा तो खावपा जाता चोण्या रोस. आनी इफ समज तुका मुगे चॅनल समज लायक जाता जाल्यार लायक कोरें शेअर कोरें आनी सबस्क्रायब कोरें. आनी थँक्स फॉर वॉचिंग.